हांव विद्या गावडे अंगणवाडी वर्कर ओपा। आमची अंगणवाडी टॉयलेट सामकी फुटोन क्रॅक पडलेले आनी कोण तेंची दखल घेनाशिल्लो म्हणून मिडिया मार्फत ते सगळे दखल घेवन सगळे काम सुरू करपा लागून तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केलो मिडियान 6 म्हयने जाले तरी दखल घेवनाशिल्ली। Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. परत मिडिया येवन तेंच्यांनी सगळे चॅनलाचेर बी दाखयले नंतर सीएमान आनी आमचे मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर राणे यांच्यांनी सगळी दखल घेवन आमकां तें काम सगळें कंप्लीट जालें म्हणून आतां आमकां हें जाता आमकां खूब त्रास जाताले भुरग्यांक टॉयलेटी बी भायर हाडची पडटाली आनी आतां सगळे भुरग्यांक एकदां भितर सरली म्हणल्यार भायर येवपा नाका आनी आतां भुरग्यांक सगळ्यांक बरें वेवस्थीत सगळें भितर हें जाता म्हणून आतां हांव सगळे मिनिस्टराचे सीएमाचे आनी रिपोर्टराचे सगळ्यांचे आभार मानता आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक। म्हजें नांव संदीप पारकर, रेजिनल फोंडेपार। तुमकां खबर आसतलें फाटल्या वर्सा समवेर इन जुनान म्हाका एक पीटीएचो एक कॉल येयलो की आमची जी अंगणवाडी आसा ती सामकी वर्स्ट कंडिशनान आसा, टॉयलेटाक क्रॅक पडल्या, तितूंतल्यान जिवाणी येता, हुंदीर येता, जल्ले येता, विंचू येता, म्हणटून मातशें तूं एक समाजकार्य करता म्हणून मातशें येवन पळय जातालें पळय म्हणून कितें तरी। सो हांवें तो विशय पळयलो हांगा पळय जाल्यार खरोच गंभीर आशिल्लो। सो हांवें मिडियाक कॉल आउट केली आनी गोवा 365 प्रायम चॅनल इन गोवा हांकां सगळ्यांक हाडून दैनीक हेराल्डाक हाडून हेराल्डाक हाडून मागीर लोकमताक हाडून हो सगळो प्रश्न उपस्थित केलो आनी मिडिया मुखार हाडून सरकारा मार्फत पावयलो आनी हेजी गंभीर दखल घेवन आमचे सीएम प्रमोद सावंत याने तात्काळ हें दिलें तांकां डायरेक्शन दिलें की तेजे एस्टिमेट करचो आनी कितें जाता तो पळोवन तितलें फास्ट करचें। त्या म्हणसर जी भुरगीं आशिल्लीं अंगणवाडीक तांकां हांगा सर्व शिक्षा अभियानाचो जो रूम आसा त्या रुमान शिफ्ट केली। पण प्रश्न कितें आशिल्लो, टॉयलेट जो आसा पळय ताका क्रॅक पडलेलो केन्ना कोसोवपाक शकतालो, ताका लागून तांकां हांगा शिफ्ट केली। पण हांगा तांकां टॉयलेट नाशिल्लो म्हणून सीएमान स्पेशल लक्ष घातलें, तशेंच आमदारांनी आमचो नेट मारलो आनी दुसरे आमचो हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे तेणून हांगा तांकां डायरेक्शन दिलें की जाता बेगीन हें फास्ट करचें काम आनी फाटले 2 दिसां पयलीं काम कंप्लीट जावन 26 जानेवारीक तांकां भितर एंट्री गावल्ली आसा। सो हांव थँक्स म्हणटा सगळ्या मिडिया माध्यमाक जेंच्यांनी हो प्रश्न उपस्थित करून सरकारा पर्यंत पावयलो। तशेंच ऑल्सो थँक टू अवर कन्सर्न MLA प्लस हेल्थ मिनिस्टर आनी CM। थँक्यू।